सगळ्या मिडिया भावान वेलकम करता इलेक्ट्रॉनिक आणि प्रेस. माझ्या बरोबर आमचे डेप्युटी स्पीकर, आमचे मित्र, म्हापसा मतदारसंघाचे आमदार डॉ. जोशुआ डिसोजा, कलेक्टर बाब अंकित, तसेच डेप्युटी कलेक्टर बाय परत कशी सांगायचं गेल्या सगळ्या मिडिया भावान आज आम्ही मिटिंग घेतलेली रिगार्डिंग द E6 लेन एलिवेटेड कॉरिडॉर फ्रॉम पोरवरीम बाजार गोइंग अप टू मॅजेस्टिक पर्यंत, म्हणजे आफ्टर 3 बिल्डिंग जंक्शन तो फ्लायओव्हर एम्बिशियस प्रोजेक्ट जो आमचो आशिल्लो जो थँक्स टू ऑनरेबल प्रधानमंत्री तसेच मुख्यमंत्री तांणी हे इनिशिएटीव घेवन आमी हो आज प्रकल्प फुडें व्हरता आसतना we have been having continuous meetings with the respective ancillary departments to ensure that ease of traffic is there and minimum problems is caused to the people who have been traveling. खंयच ट्रॅफिक न उरता आनी ट्रॅफिक कंटिन्युअस फ्लो जावचें म्हणून हालींच्या हालीं एक तांणी स्वता एक पायलट प्लॅन ट्राय केलो लूक एट ट्रॅफिक मॅनेजमेंट एंड द इनपुट्स दॅट वी हॅड गिवन stood by that we had told that this will not work because there are so many hindrances to this particular issue. पहिले म्हणल्यार PWDचे नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे तांणी एक PWD म्हणून समज काम केलें जाल्यार खुबश्यो गजाल्यो सविस्तर क्लियर जावन फुडें वता. आज एक फावटी ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर tourism footfalls are increasing, have already increased, and with the coming season, with the way it is, we look at the footfalls to increase further. The tourists connecting to the coastal belt or to south travel by this particular road. We have daily commuters which have been traveling between north and south, which normally need to pass by these particular roads. आता एक पर्टिक्युलर पोरवरीम बाजार ते आम्ही वयर नवो ODP रोड काढला त्या जंक्शन आणि कोकेरो रोड टू आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज जंक्शन इज व्हॉट दे हॅव प्रपोज टू बी क्लोजिंग डाऊन टू एन्श्योर दॅट द वर्क इन दिस पर्टिक्युलर एरिया द पियर्स आसा थंय ते काम करूं शकता म्हणून. आता ही कामां करतले जाल्यार वी नीड टू एन्श्योर दॅट द एक्सिलरी रोड्स आर डन, अदर थिंग्स आर क्लियर, लॉजिस्टिक्स आर इन प्लेस, so we are able to ensure that a smooth movement of traffic continues when this particular work is happening. पाटी बाब दिगंबर कामतीन जेन्ना हांगा चार्ज घेतलो PWDचो तेन्ना ताणें ऑलरेडी लॉट ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स ही हॅड गिवन बाय टू एन्श्योर दॅट दिस पर्टिक्युलर स्मूथनेस इज अचीव्ड. ताच्या मागीर जेन्ना ह्या लास्ट फ्यू 10-15 डेज आमकां कंटिन्युअस सकाळी फुडें फोन, दनपारां फोन, सांजचे फोन आनी लोक सरळ आमदाराक जेन्ना फोन मारता की बाबा हे इश्यू रिजॉल्व कित्याक जायना. सो वी थॉट इट दॅट फर्स्ट रिव्यू आवर एरियाज, कित्याक म्हापशेच्यान जेन्ना फोन येता जाल्यार म्हापसा आनी पोरवोरीम आर द मेजर एरियाज वेर बॉटलनेक्स हॅपन. सो आमी बाब जोशुआ पळय सांगलें की तुवें मातसो यो सो दॅट दीस मीटिंग कॅन बी टेकन फ्रॉम बोथ सायड्स, इनपुट्स कॅन बी टेकन सो दॅट फ्लोईंग ऑफ द ट्रॅफिक कॅनॉट बी हॉल्टेड. आयच्या दिसाक कलेक्टरान फाटले रिव्यू जे आशिल्ले ताचेर विचार केले आनी वी हॅव सजेस्टेड अ लॉट ऑफ मोर थिंग्स इन टर्म्स ऑफ ओपनिंग द न्यू रोड्स, in terms of certain roads which have been become as parking zones ते सध्या मोटरेबल करचे, more lanes open करचे आणि जेन्ना हे lanes open जाता तेन्ना तांकां थर्टन क्लोजर्स करूंक मेळटा हे सविस्तर मांडिल्लें आसा. PWD, national highway and state highway still to repair the roads internally for which the normal commuters are facing problems, especially in our own constituency which have been highlighted and again given today की हे तुम्ही काम करून दिया. लास्ट टाइम मीटिंग जातकर PWD मिनिस्टर आणि फटाफट टेंडरिंग प्रोसेस चालू करून घेतिल्लो आसा आणि ताज्या खातीर ते टेंडर प्रोसेस कंप्लीट जाता ही कामां सुरू जातली ही अपेक्षा आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान. पूण एक इम्पॉर्टंट आसा की हे दोन्ही पॉइंट्स आर ऑफ व्हेरी सेन्सिटीव पार्ट स्पेशली इन दीस 2-3 मंथ्स आणि ट्रॅफिक मुवमेंट जेन्ना लोकल प्लस टुरिझम वाडटा त्याच टायमार हे समज आमी बंद करपाक गेले जाल्यार ऑल्टरनेट प्लॅन्स हॅव टू बी इन प्लेस. वी हॅव गिवन देम अ लॉट ऑफ सजेशन्स. फाल्यां सकाळी 10:30 परत आमी तांकां सांगलां आमी सविस्तर ऑन द हायवे सर्टन बॉटलनेक्स आसा ते हांव जोशुआ स्वता येता टू एन्श्योर दॅट वॉट एवर कॅन बी फाउंड आउट एंड फाउंड एज सोल्युशन्स. वी हॅव हॅड मिटिंग्स एंड डिस्कशन्स एंड टेलिफोन कॉल्स विथ सर्टन स्टेक होल्डर्स ज्यांची शॉपां बिल्डिंग्यो हायवेचेर आसा तांणी थोडे ओपन करून दिले जाल्यार ते रस्ते मातशे मोठे जातले. जातूंतल्यान आमकां मदले समज आमी एरिया बंद केली ROWची एरिया जंय ते काम करता किंवा तांचे लॉन्चर्स जे आयल्या दे वॉन्ट टू कंप्लीट अ स्ट्रेच ऑफ 17 years इट नॉर्मली टेक्स एज पर देम अबाउट 15 to 20 days. सो नेक्स्ट 2 ते 3 महिने भितर ते हे एरियाचे काम जे आसा विथ अ हाय ट्रॅफिक झोन दे वॉन्ट टू कंप्लीट इट. सो तांणी तांचे प्रेझेंटेशन मांडिल्लें त्या प्रेझेंटेशनाचेर आमी आमचे
आसा, वी हॅव टोल्ड देम टू कम विथ अ कॉन्क्रीट प्लॅन बाय नेक्स्ट वीक. त्या टायमा भितर जे सविस्तर जे विषय क्लियर आशिल्ले ऑर क्लॅरिटी जाय आशिल्ली थंय आमचे सुकोची पंचायत रिप्रेझेंटेशन तशेंच सर्वोदय सेक्रेटरी आनी कॅन्डी फार्मचो रिप्रेझेंटेशन सरपंच आनी तांचे सेक्रेटरी आयिल्ले, जातूंतल्यान तांचे इनपुट्स घेतले. रातचे डस्ट भरपूर आसा, ती डस्ट पोल्युशन काडटले जाल्यार वी नीड टू एन्श्योर प्रॉपर मॉनिटरींग, उदक घालप, मॉनिटरींग आनी हॉट मिक्सिंग हेज टू स्टार्ट. पावस सोंपत आयलो, हॉट मिक्स हेज टू हॅपन. 3 बिल्डिंग जंक्शन टू अटल सेतू जो ब्रिज आसा ते दोन्ही रस्त्यांकडे कांयच काम ना, ते मातयेचे रस्ते आसात. तेच समज हॉट मिक्स केले जाल्यार वी आर ओपनिंग रोड्स टुवर्ड्स पेंजीम एंड कमिंग फ्रॉम पेंजीम. सो अशें लॉजिस्टिक्स समज मातशें एप्लिकेशन ऑफ मायंड इन दोज एरियाज प्रॅक्टिकल थिंकिंग करून घेतलें जाल्यार आय थिंक लॉट ऑफ मोर थिंग्स कॅन ओपन अप फॉर फ्री फ्लो ऑफ ट्रॅफिक. एट द सेम टायम वॉट एवर एरिया इज कंप्लीट दे कॅन ओपन अप. बारीक बारीक इश्यूज माती आसा घालप जाय. म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टर आनी नॅशनल हायवे तांचे भितर मिटींग. वी विल ऑल्सो टॉक टू द ऑनरेबल मिनिस्टर PWD and give him an update on our inputs to what we feel should be done. आणि ताजेर नेक्स्ट वीक परत मिटींग घेता आसतना जाता जाल्यार PWD मिनिस्टराक आपयतले सो एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू क्लोज दिस इश्यू. कित्याक डेली खूब त्रास जावंक लागलो, डस्टाचो त्रास, ट्रॅफिकाचो त्रास, कॉम्प्लिशनाचो त्रास, बाकीचे एरिया जे ओपन करूंक शकता ताजे डिसिजन जावना. सो हाजे खातीर ह्यो सगळ्यो समज गजाली करतल्यो जाल्यार कलेक्टर हॅज बीन कंटिन्युअसली रिव्ह्यूइंग फ्रॉम हीज पार्ट. But as local representatives, it was our part to review, which we have done today. By next week, I think we should get an update on the next part, the works. पण एकूच आम्ही तांकां रिक्वेस्ट केला की लोकांक त्रास जावंक जाय. टुरिझम आसाच, पूण लोकल लोकांक गोंयकारांक त्रास जावंक जाय. ते ट्रॅव्हल करतात, कोण टू व्हिलर आसता, कोण स्कुटीर भुरग्यांक आपल्या स्कुलान वता, कोण गाडी घेवन वता, कोण इमर्जन्सी आसता, तरेतरेचे केसीस आसता. एसेन्शियल कमोडिटीज आमी लास्ट टायम तांकां सांगिल्लें की सकाळी 6 आणि रातचे 10 हाच्या भितर दिवं नाका. पूण अजून एसेन्शियल कमोडिटीजचो पयलींचो जो सर्क्युलर आशिल्लो 11 ते तांणी ओपन दवरला. ताचे खातीर पेट्रोलियम टँकर्स, ग्रॉसरीज, एसेन्शियल कमोडिटी वीच कॅन बी इन अ प्लॅन कित्याक फॉर शॉर्ट टायम 3 म्हयने खातीर फुडलो प्लॅनिंग रातचे समज ताणें दवरले जाल्यार ट्रॅफिक फ्री फ्लो जाता. एक समज टँकर, एक ट्रेलर खंयचो समज उरलो, फूल ट्रॅफिक हॉल्ट जाता. आनी ह्या जे सविस्तर अशें इन्फ्रास्ट्रक्चर ना की थंय ट्रेन धाडली काडली करून. सो नो पार्किंग झोन्स आयडेंटिफाय करया. पार्किंग एरियाज एक्सिलरी रोड्सान करूंक मेळटा जाल्यार पळया. हे खुबशे सजेशन्स परत लास्ट ट्रॅफिकाक, पुलिसेक, बाकीच्या डिपार्टमेंटाक दिल्ले आसा. डिपार्टमेंट्स लायक PWD, इलेक्ट्रिसिटी आनी सिवरेज, दे आर वर्क्स ऑल्सो वे पेंडिंग. That also we have brought it in front of the collector to ensure that smooth coordinations are done as this work happens. And I expect that by next week, as we take the site inspection tomorrow at 10:30, I expect that by next week, a lot of this type of issues will be resolved so that as we look at closures, we are able to ensure smooth traffic flow. ना जाल्यार हे क्लोजर करपाक डिफिकल्ट आसा आनी जावचें ना. आनी हे जावचें ना जाल्यार काम परत डिले जातलें. आतांच तांणी काम सप्टेंबर ऑक्टोबर सांगलां. सो म्हज्या दृश्टीन काम आमी फेब्रुवारी मार्च जे पयलीं सांगिल्लें ते फुडें जे डिले जाला ते डिल्यान फुडें न जावचो आनी ब्रिज आमचो फ्लायओव्हर कमिशन जावचो जाता इतले बेगीन जुलय ऑगस्ट लेटस्ट. ताच्या खातीर वी आर हियर टू कॉपरेट. बट एट द सेम टायम वी नीड कॉपरेशन फ्रॉम द कॉन्ट्रॅक्टर एंड द डिपार्टमेंट. सो आमच्या लोकल्स आनी लोकांक त्रास न जाता, एट द सेम टायम ट्रॅफिकाक त्रास न जाता, ह्या हेतू खातीर आयची मिटींग आशिल्ली. आय थँक कलेक्टर एंड द होल टीम हू हॅड कम हियर टुडे फॉर द meeting, and I think myself and Joshua tomorrow again will be going for one stretch of the road to inspect and take a proper decision for which this work can move ahead. कांयच्या प्लेसींचेर रोड वर्क सुद्दां डॅमेज जाला रोड. फॉर एग्जाम्पल पळोवपाक गेल्यार SCRT तो रोड खुबशे जाग्यार डॅमेज आहे. सो तेजेर कितें डिस्कशन सर्वीस रोड म्हणटाले तो डॅमेज आसा. सो आतां तेच तांकां आमी सांगताले. लास्ट मिटींग जेन्ना आमच्या बाब दिगंबर कामतीन क्लियर इंस्ट्रक्शन दिले की सद्या कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी घे आनी कंप्लीट करून घे, लोकांक त्रास जावंक जायना म्हणून. आतां नॉर्मल मोड इज टेंडर, वर्क ऑर्डर आनी मागीर काम. त्या मोडान समज डिपार्टमेंट काम करतली ही कामां जावूंक शकना. हे आमी वील हायलायट बॅक टू आवर PWD मिनिस्टर. पूण ताणें क्लियर इंस्ट्रक्शन दिले की कोण तरी नॉर्मल कॉन्ट्रॅक्टर घे एज अ पार्ट ऑफ नॅशनल हायवे and complete this their potholes, बाकीचे जे इश्यूज आसा नीड नॉट नीड रॉकेट सायन्स. हाडून पयलीं डांबर घालून पयलीं बंद करप ना, पॉटहोल काडप.
थोडे एरियान काढले पण ताणें अजून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट समजून घेवना 2100च्यान पर्वरी रस्त्यार वाया आर्दोनाक गाडयो येतात 2100च्या बॉर्डरीचेर रस्तो सगळो वाडला त्या सायडीक आर्दोनच्यान वाडे सकूलच्यान गाडयो येतात तो रस्तो करपाक जाय थोडे एरियानी सकूल चर्च एज वी टॉक ते एरियान ताणें केला पॅचवर्क केला थोडे एरिया अजून हात लावना सो हाऊ डू वी टच पैठणा सारकेली एरिया विच इज अ कॉमन रोड टू कनेक्ट फ्रॉम people from Aldana and Porvorim coming into Panjim, that road is very disturbed, but we still not done. So this has been highlighted repeatedly. We have asked them to come out of that mindset. If urgent work certain निमित्तान बेगीन करून घ्या हे आजूय सांगना PWD मिनिस्टर मी will talk to मुख्यमंत्र्याकडे उलयतले and I think this need to be expedited. त्याला मिटिंग घेऊन if each one talks departmentally हायवेची कामां जावचे फाल्यां खंय जाग्यार इन्स्पेक्शन आसतलें आम्ही फाल्यां ते ओडिपी रस्तो जो सोंपता आनी टुवर्ड्स म्हणजे तो पर्वरी बाजाराचेर वयर सरता तर 2 रस्ते नवो रस्तो आमी केला त्या जंक्शनाचेर मेळटले आनी थंयच्यान सकयल वतले सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा की दॅट इज द एरिया ऑफ क्लोजर वीथ दॅर प्रपोजिंग सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा ती पळोवपाक ती फाल्यां ऑन सायड वतले कित्याक हाजेर पळोवन जालें मॅपाचेर पळोवन जालें ऑन सायड पळोवन वी हॅव टू टेक सम प्रॅक्टिकल डिसिजन्स ओवर देर सिमिलर टू वॉट वी हॅव टोल्ड आरजी हॉस्पिटलाच्या भायर आदी व्हडलो फॉर एक्झाम्पल म्हणटा फुटपाथ आसा सद्या फुटपाथ काडचो पडटलो थंय पार्किंग काडचें पडटलें दॅट इटसेल्फ गिव्स यू एकोमोडेशन फॉर 2 lanes दिस सायड ताजे ऑपोजीट ती जय गोवन बिल्डींग आसा पोलाच्या कुशीकची तो रस्तो आसा ताजे कुशीकचो रस्तो थंय तर आनी 2 लेन सुट्टात सो लेन सुटपाक करतले जाल्यार ट्रॅफिक एंड PWD हॅज टू वर्क हँड इन हँड दॅट ओन्ली वी कॅन तो सगळो बंद करतलो आनी भितरले वापरतले ते जावंक शकना आनी जावचें ना हांगाच्यान वाट काडचें पडटलें बट हॉस्पिटल आनी थंय एम्ब्युलन्स आनी कशी पार्किंग So everybody, all stakeholders, conventional method and operational method. हे आमकां जाय next 3 म्हयन्यांनी. So we will have to talk to the hospital. There are ways and means of helping everybody at the same time take help from them to complete this particular works. मागीर आसा तशें सगळें रिस्टोर करून परत दिवपाचें. Once this work is over, restore it back. So temporary work करपा खातीर आमी आतां बेतींचो रस्तो केलो. हांव तुमी पयलीं पळयलो बारीक अशी रस्तो आशिल्लो. पेंदी फ्रंट पंचायतीक घेवन पंच मेंबरांक घेवन तेंच्या जाग्याच्या लोकांक कन्विन्स करून वी ओपनड अप दॅट रोड यू सीन हाव बिग द रोड इज बिकम बट देर वी स्पोक टू एवरी स्टेक होल्डर एवरी रेजिडेंट टूक देम इन कॉन्फिडेंस एन्श्योर दैट वॉट एवर प्रॉमिस वी हैव डन टू देम इज डन फॉर देम एंड वी हैव डन इट सिमिलरली हांगा देर हैज टू बी अ PRO फ्रॉम द नेशनल हायवे और फ्रॉम द कॉन्ट्रॅक्टर if there is nobody talking you can't expect a minister or the local MLA or collector and everybody. There has to be a mechanism at local level to keep talking. We are that places. So ते क्वचित पडटले येन्ना जाल्यार कितें जालां ते कोणाकडे उलयले तांकां खबर ना आमी उलयत ना आनी डिसिजनां घेवंक लागली अशी AC कॅबिनेट बसून जाल्यार इट इज गोइंग टू बी अफेक्टिंग द ओवरऑल ट्रॅफिक मुवमेंट ताच्या खातीर हे 2 झोन्स ताणें जे आयडेंटिफाय केले ते रिव्यू केले ताचे पॉयंट्सूय दिल्या कलेक्टरान आपूण स्वता रिव्यू करता म्हणला नेक्स्ट वीक ही विल अगेन फिक्स अ डेट फॉर अनदर update on this. As we look at closures, we need to have alternates. We are very clear on that. So if there are no alternates, we can't have choco blocks. And there are alternates that are possible if there is a will of the department. And then will can come and the engineers go on the road and check what practically we are talking and the feasibility of it. Whatever we have told, till now they have still been able to not bring it to that level to what we have been telling them. So फाल्यां येता आमच्या आमी तुमकां घेवन वता सो आतां फाल्यां तरी पळय. So let's take some positive calls on this. Every day, there are people who are complaining, and the complaints directly do not go to the engineers concerned. Not to work. The आमदाराक जाता आनी फोन मारता. आमी फोन घेवपाक फडे रावना. पूण सोल्युशन जाय. आनी सोल्युशन पॉसिबल आसा. मुख्यमंत्र्याक अपडेट दितलो आनी आमच्या PWD मिनिस्टरांनी हें करून काडचें पडटलें. So any study on emergency service, any study on emergency service जे आसा, that time totally blocked. Last time we have seen the one ambulance has been blocked due to the. In any developmental areas, when things are happening, this type of challenges will always remain. Where there is a will, there is a way. That is all I can say. So, म्हाका दिसता ही गजाल जी नेक्स्ट वीक भितर आतां बरें इमर्जन्सी सर्विसान एक एपिसोड जाला आसतलो. That is why we are telling the departments to act together as a team. It can't be state highway things separately, national highway things separately. The national highwayचो जॉब आमी भायले रस्तो पळयतले भितरलो रस्तो स्टेट हायवे ते म्हणटा आमकां खबरूच ना अशें जावंक शकना हायवे और स्टेट हायवे इट इज वन PWD and there is another executive works
ना जाल्यार ही आमकां डेली त्रास जावंक लागला पळय ते चालूच उरतले आनी ह्या मुद्द्यान सोल्युशन म्हणटा तें नासता अनलेस पीपल वर्क एज वन टीम. सो आनी न्यू डेडलायन कितें फिक्स केला कंप्लिशन ते सांगतले ते विल टेल फर्स्ट लेट अस सॉल्व इश्यूज ते PWD मिनिस्टर आनी ते उलयतले रिगार्डिंग डेडलायन फिनिशिंग कंप्लिशन ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर. वी आर रिलेटेड टू दिस पर्टिक्युलर zone where our we represent and where people are having concerns, especially our people who are residing there and the people who are traveling to this place.